सो नमस्कार सगळ्यांक। आयज आमी आसा पाजीमळ सावडीमळ ह्या शाळेन आसात आनी फाटी आमी हांगसर एक इश्यू हायलायट केल्लो तो म्हणजे ही जी फाटल्यान तुमकां शेड दिसता ह्या शेडीचो ही जी शेड खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान जी बांदलेली ही शाळे खातीर शेड आसा जी स्टेज बांदलेली आनी ते शेड सारखी ह्या जी वायर जी हाय टेन्शन आनी लो टेन्शन वायरी दोन्ही सारक्यो तेका तेकोन आसल्यो आनी आमी तो न्यूज हायलायट कित्या खातीर केल्लो की फाल्यां समज चुकोन एक वायर समज ते शेडीक लागली जाल्यार भुरग्यांक सकयल शॉक येवपाचो चान्सीस आसलो म्हणून आमी हायलायट केल्लो हो न्यूज आनी तो न्यूज हायलायट केले उपरांत रोखडेच दुसरे दिसाक ही शेड काडून कट करून काडलेली आसा आनी जेणे करून हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटीन जेणे लक्ष घातलां आनी ही शेड काडून घेतलेली आसा तांकां एक आमच्या न्यूजा तर्फे जो आमचो आवाज तुमचो आमचो न्यूज चॅनल आसा तेजे तर्फे हांव तांकां धन्यवाद करता कारण तुमी जे स्टेप घेतला हो खरोच एक भुरग्यां खातीर एक बरें स्टेप घेतलेलो आसा कित्याक हें काडना जाल्यार खंय तरी फुडें एक धोका निर्माण हांगसर जाता आसलेलो। सो हांव नंदेश सावंत देसाय, तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो न्यूज चॅनल सांगे।